आमची संस्कृता राखून दवरपाचें काम, आमचें खासेलपण गोंयकारांचें राखून दवरपाचें काम हें कोणाच्या हातीन सोंपलें आसा जाल्यार बाब गोविंद गावडेच्या हातीन सोंपयल्लें आसा. ही आनंदाची गोश्ट जावन आसा. कित्याक आमकां आमी संस्कृताय तरी आमची राखून दवरना, आर्ट एंड कल्चर एक स्टेटीचेर तरी आमी सारकें सांबाळ करना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां कांय अर्थ उरना. आमी कशें जगता, कितें करता, पयसो घेयला तेका कांय अर्थ उरना, गोंयकारांक कांय अर्थ उरना. हें काम तो करता आनी म्हाका दिसता प्रत्येक मनशेन आपलें काम करता. आतां तुमचे पंचायतीचे वतीन उलयता आसतना आतां सांगलेलें आमकां न्यू पंचायत मागपाक जाय, थोडे कडेन फंड्स जाय आमकां उद्यो कितें काम करपाक. हें 3 कोटी हांवें केल्लें आसा. पयलू 5 ते क्लियर जाल्लें आसा 3 कोटी. ते बरोबर जेन्ना पंचायत ते 3 कोटी घेतले आमी अशें ठरयलां की तेंकां आमी एडिशनल 40 लॅक्स दितले. हे तेंचे पंचायतीचे एकाउंटाक उरतले. कितें बरी इमारत बांदली, बरी पंचायत घर बांदली, तेज्या मागीर कांय वर्सांनी मेंटेनन्स जाय ना ती कसडटा आनी सारकी घाण दिसता पळोवपाक. तेका लागून 40 लॅक्स तेंचे डेपोझिट फिक्स डेपोझिट कशे मेंटेनन्स फंड म्हूण आमी करपाक गेला. 3 करोड 2000 340 आमी दितले. हे भाशेन नवीन चेंजीस आमी जायत्यो केल्या. गार्बेजी लागून पयशे कशे वाडयला तुमकां हांवें सांगलां. जी मागणी आतां हांगा उलोवप्या एकट्यान सांगलें की सॅलरी वाडोवपाक जाय सरपंचांची, डेप्युटी सरपंचांची, पंचांची 50% सॅलरी आमी ऑलरेडी वाडयल्ली आसा. हे दिसांनी ती क्लियर जावन तुमकां रिलीज जावपाक जाता. पयशे तुमच्या खंयच्या बाबतीन जें काम करपाक जाय आमी फाटी उरना. पूण तेच बरोबर हांव हांगा सांगपाक सोदतां, गांवचो तरी खऱ्यांनी सांबाळ करतले, गांवचे तरी खरें बरेपण करतले जाल्यार हें काम आमचे मुडावीक सारकें जावपाक जाय. मुडावीक जर हें काम सारकें जातलें जाल्यार ग्रासरूट लेवल जें आमी म्हणटा थंय कोण आसता, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव एकच आसता, तोच मागीर सरपंच जाता आनी डेप्युटी सरपंच जाता. तेणी थंय काम सारकें केलें. तें परिवहन राखपाचें आसूं दी, गांव सांबाळपाचें काम आसूं दी, डेवलॉपमेंट काम आसूं दी, सगळें काम सारकें जातलें. फंड्सां लागून तें उरलां म्हणून आमची परवानगी ना मेळटा उरलां म्हणून अशें हांव मंत्री जाता तरी खंय जावना. सगळे कडेन फास्ट काम चालू आसा. म्हाका जाय प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसी अशी फास्ट कामां जाल्ली आनी तेन्नाच म्हाका दिसता गोंयान आमचें खरें बरेपण येतलें. तुमी लक्षांत दवरपाक जाय, बाब मनोहर पर्रीकर 3 म्हयनो लागलो खरो, काम बंद जालें, काम बंद जावंक ना. म्हाज्या डिपार्टमेंटान तरी कांय काम बंद जावंक ना. बाब गोविंद गावडे सांगतले की आपल्या डिपार्टमेंटान तरी कांय काम बंद जावंक ना. आपके गोंयचो विकास कसो जाता तो पळया. तिसरी मंडळी ब्रीज तुमी केन्ना पणजे गेल्यात रेडी जावपाक पावली, 85% रेडी जाल्ली आसा, 15% काम उरला आपले रस्त्याचें काम उरला. एंड ऑफ द इयर ऑर मॅक्सिमम बाय मार्च नेक्स्ट इयर रेडी जातली. जुवारी ब्रीज रेडी जाता, ते पळोवपाक मेळटले. ते हायटीचे ब्रिजा हायटीचे सारके उंच रेस्टॉरंट आसतले. जेन्ना आमी ट्युरिजमाचे उलत आसा, ट्युरिस्ट गोंयाक येता आनी आमी असले सुंदरता हाडपाक नाका, असले प्रोजेक्ट हाडपाक नाका. हे प्रोजेक्ट कोणें दिला जाल्यार केंद्रान दिल्ले आसा. आमकां पयशे कोण दिता आमकां? आमचे सगळे कडेन रुंदीकरण चालू आसा रस्त्याचे. 30,000 करोड 30,000 कोटी रुपया कोणें दिला? केंद्रान दिला. काम कोण करता? हो सरकार करता. हो कोलिशन गव्हर्मेंट लेट पय बीजेपी हें काम करता. पयशे कोण दिता? केंद्रीय सरकार दिता. खंयच्या जर काम बंद जाल्लें आसा? काम बरें चालू आसा. आनी हांव खात्रेन सांगपाक शकता आमकां मनोहर पर्रीकर आतां परतो आयला. जो तो नासतना थोडे कितें पेंडींग आसा तो स्पीड दितलो म्हूण म्हाका तरी खात्री आसा. आनी गोंयचें काम बरेपण आमकां पळोवपाक मेळटलें, बरें जायत रावतलें. फार्मींग जेन्ना तुमी तुमची खेती करता, मिल्क फार्मींग कित्याक करता? एनिमल हजबंड्रीच्या अंडर जे पयले स्कीम मॅक्सिमम सबसिडी मेळटली 70-75%, ओन्ली शेड्यूल ट्रायब तेंकां मेळटले 90% सबसिडी. आज आमी बदल करून आमचे तरुण भुरगे आसा तेंकां एक संदी मेळपाक मेळपा खातीर आनी चड करून असले खेडे गांवांनी जे फार्मींग ऑलरेडी चालू आसा मिल्क फार्मींग केल्यार आमी 90% सबसिडी करून दिल्ली आसा हे सगळे आपले गोंयांत. कित्याक आमचे यूथ तरुण भुरगे मुखार येना? कित्याक लोक मुखार येना? हे कित्या खातीर आमी केल्ले आसा? परिवहन डिस्ट्रॉय जायना, गाय येयल्यात, दूद काडल्यात, वो शेण
आमचे तरुण भुरगे बेकार बसले परस हो गांवान लोक जे हे कडेन बसोन गाड्यार बसोन आनी खूब बसता ते कित्याक हे वेवसाय तुमी करना. आमकां गोंयकारांक शेवटिल्लो दिसता पावली व्हायट कॉलर जॉब जाय. व्हायट कॉलर जॉब आज ते दीस आदले गेले डिग्निटी ऑफ लेबर आसपाक जाय. खंयचे काम करपाक वचपाक जायना. हे शेणान शेण तूं हँडल करता गाय हँडल करता जनवरां हँडल करता म्हण तूं शेणकार जायना. पयल्यार तें एक बिजनसमॅन एक रेस्पेदाचो बिजनसमॅन जाता. तुमी ह्या वेवसायान येयल्यार आमचे तरुण जे दूद आतां आमकां महाराष्ट्रा सावन कर्नाटका सावन येता. आमचे टोटल रिक्वायरमेंट ऑलमोस्ट 3 लाख लिटर. आमी हांगा गोंयांत जाता फकत गोंयांत 0.5 लाख 2 लाख लिटर आमकां एक्रॉस द बॉर्डर दुसऱ्या स्टेटींनी सावन येता. हें दूद आमी हांगा पिकोवपाक जायना फुडें. आमचे जे बेकार भोंवले परस आमचे जे तरुण भुरगीं आसूं तीं बायलो आसूं तीं दादले आसूं तीं ही वेवसाय करपाक जायना. दीस इज अ व्हेरी रिस्पेक्टेबल जॉब. हे लोकांनी करपाक जाय आनी तेन्नाच म्हाका दिसता गोंयची इकनॉमी वाडटली. बरें सुद्दां सरकार कितें काम करपाक सोदता जाल्यार रोखडे एनजीओ फुडें येता. लोक येता बॉम्ब मारता आनी तो प्रोजेक्ट बंद पडटा. म्हणजे बरें पण कितें जावपाक तेंय बंद पडटा. अशें गोंय कशें फुडें वतलें. आमी जी विकासाची पावलां मारपाची आसा डेवलॉपमेंट करपाचें आसा कशें आमकां फुडें वचपाक मेळटलें हें आमी सारकें विचार करपाक जाय. वायट आतां आमी येवपाक दिवपाक जायना पूण बरें तुमचे गार्बेज कलेक्शन जे मुय मेळे करता गोंय जे आमकां सुद्दां पळोवपाक मेळटा ती मेळपाक जायना. क्लीन आसपाक जाय. तेच भशेन पर्यावरण तुमी सांबाळटले जाल्यार झाडां लावप ग्रीनूय करपाक जाय. जशें देवान आमकां सुंदर गोंय दिला ते सुंदरता आमी सांबाळपाक जाय. आनी तेन्नाच ट्युरिजमूय वाडटले लोकांचे इन्कमूय वाडटले आनी गोवा सस्टेन जावन उरतले. दीस जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा. कारण म्हजे माहिती प्रमाणे 80% जो वाठार जो आसा तो शेती प्रधान जावन आसा. आनी शेती प्रधानांत जे शेतकऱ्याचे सुख जातूंत भितर आसा तांचे दुख्ख जे आसा ते पयस करून आमकां ह्या आशिल्लो हिरवीगार जो पाचार जो आसा तो मुखार सारको क्लीन करपा खातीर ह्या सगळ्यांचो आमकां आकार जाय. शेतकऱ्याक जशें शेत कस्त कसता किंवां कुळागर कस्त कसता शेतकऱ्यांचो मित्र हो एक गांयदोळ आसता. गायक आमी गायदोळ म्हणटा. तो खूब शेतकऱ्यांक मदत करता. जमीन सुपीक दवरपा खातीर मदत करता. जमीन सॉफ्ट दवरपा खातीर मदत करता. आनी तेच्या खातीर शेतकऱ्यांचो मित्र जर कोणाक जर म्हणिल्लो आसा जाल्यार ते गांठूळ म्हळ्यार गायडोळांक आमी म्हणिल्ले आसा. पूण आमी वेगळ्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या बारीकसो जो जीव जो आसा ताजे कडेन पळयता. काही अशे जे जीवक जीव आसात जे आमच्या सगळ्यांच्या जीवना भितर खूब महत्वपूर्ण आसा. ही सृश्टी जी आज देवान जी निर्माण केल्ली आसा ब्रह्मदेवान जी सृश्टी आज निर्माण केल्ली आसा तांकां प्रतिसृश्टी निर्माण करपा खातीर आज ह्या सगळ्या मनशां बरोबर ह्या जनावरांचो किंवा हे जीव जंतू जे आसात तांची सुद्दां तितलोच वांटो आसा हें आमी विसरून पावपाक जायना.